आज ॲक्सिडेंट हांगसर जाल्ला जसो आनी कसो कितें ॲक्सिडेंट जालो? सकाळीच ॲक्सिडेंट जाला आसा हांगसर आनी गाडी जी आसा ती वयल्यान येतालो व्हडलो ट्रक आनी सकल्यान अश्यो बायक येताल्यो. ती म्हणटा लोक सांगता त्या प्रमाणे ट्रक जो आहा तो रॉंग सायडीन आशिल्लो आनी तो लोडेड आशिल्लो सामको. ताजो ब्रेक लागना असो ट्रकवालो सांगता. तो वचून फुडें मागीर थंय स्टॉप जालो आनी हांगा एक्सिडेंट वारंवार जायत आसता. म्हणून हांव सरकाराक एक रिक्वेस्ट करता, जाता तितले बेगीन तो वयलो रोड जो आसा तो आमचो कंप्लीट जाल्लो आसा तो टू वे करचो थंयच्यान आनी हो आहा तो आमकां सर्वीस रोड दवरचो अशें हांव सरकारा कडेन मागता. फाटल्या तेंपाक पयशे जाले हांगसर तुमी हांगसर आवाज केल्लो, हांगसर हो रस्तो आसा रस्त्याक लागून तो रस्तो बेगिनल्या बेगीन वायंडींग जावचो म्हणून वयलो जे मोठे ट्रक येता आनी हांगसर आजूच हो एक्सिडेंट न्ही, हांगसर वार वार एक्सिडेंट हांगसर जायत रावतात. हय, चडशे आहा ते फोर व्हिलराचे आनी ट्रकांचे. एक्सिडेंट हांगसर जायत आसता. जेन्ना लास्ट टायम आमी हाडयलेलो हांगसर ते टायमार हांगसर येवन सगळ्यांनी एक्शन घेतली. म्हळ्यार जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा PWD जावं हांगसर डेप्युटी कलेक्टर आहा यांच्यांनी येवन तो रोड आमकां बेगीच्या बेगीन वायंडींग करूनय दिलो. मामदार येयलो, सगळे येयले आनी तेणी रोड वायंडींग करून दिलो. तशेंच आतां परत एकदां हांव सरकारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन हेजेर लक्ष घालचें आनी हो वयलो टू वे रोड चालू करचो. जितलो आमकां बेगीन करून दितलो तितले हांगासर एक्सिडेंट जावपाचे कमी जातले. आता हितून मेजर कोणाक लागून न्ही हातच्या मेजर अशें कोणाक लागना, बारीक लागला. ते गाडयेन 10 भुरगीं आशिल्लीं, तांकां कितें जालें जाल्यार कितें करतले तुमी? आनी हे सगळे पळय हायवे ट्रक येता पळय नॅशनल परमीट तांच्या खातीर एक्सिडेंट जाता हो. आनी पळय स्पीड ब्रेकर काडला हो. मेन स्पीड ब्रेकर जर गाडी थंय कंट्रोल करूं शकता, ताका लागून सगळे एक्सिडेंट जाता. सरकार आमी गांवचे लोक सगळे एकठांय जाल्ले, तुमी तेन्ना नाशिल्ले. सरकार कडेन मागता सगळे मरण वयता तेन्ना रस्तो करतलो काय म्हणून इतलेंच. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.